नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता आयच्या ह्या खाशेल्या कार्यक्रमात. गोंयभर खुबश्यो गजाली घडटा. पॉलिटिकली आतां सुरवात जाल्ली आसा. खुबशे आमी पळयता कॅन्डिडेटांनी आपली कामांय सुरवात केल्ली आसात. पूण सद्या गोंयांत ज्यो घडामोडी घडटा आनी सद्या जो सरकार त्या तरेन गोंयाच्या सगळ्या विशयाचेर ज्या तरेन डिस्कशन करता किंवा ज्या तरेन डिसिजन्स घेता, अशे खुबशे विशय आहा जे तुमी आमच्या कडेन पावयले. तुमच्या सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान खुबशे प्रश्न तुमी आमच्या मेरेन पावयले आनी अशे सगळ्या प्रश्नाचे जाबो दिवपा खातीर ह्या स्टुडियोंतल्यान खुबशे लिडर्स, खुबशे व्यक्तिमत्व येता आनी तांकां आमी अशेच प्रश्न हे विचारता. आयज अशेच एक व्यक्तिमत्व आमच्या स्टुडियोन आयिल्ले आसात जे आयज सगळ्या प्रश्नाची जाबो त्या स्ट्रेट भायरूय जेन्ना जे मिडियाक मेळटा तेन्ना स्ट्रेटपणे उलयता. प्रेस कॉन्फरन्सांनी खुबश्यो गजाली ते क्लियर करता आनी ठामपणे सगळ्या विशयांचेर क्लियरिटीन उलयतात. नॉन अदर दॅन दामू नायक, प्रेजिडेंट ऑफ BJP आयज आमच्या बरोबर आसात. सर, येवकार तुमकां आयच्या ह्या कार्यावळीन. नमस्कार. सगळ्यात पयलीं आमी ह्या वेस्ट बेंगाल जे एक BJPक म्हाका दिसता कितलेशेच वर्सां नंतर थंय झेंडो फडकयलो BJPन. कशें दिसता तुमकां आयज? भले वेस्ट बेंगाल गोंया भायर आहा, तुमी गोंयचे प्रेजिडेंट आहा BJPचे, पूण कसो एक फील आसा आनी तेजो इम्पॅक्ट गोंयार कसो जातलो? सगळ्यात पयलीं समेस्त गोंयकारांकी आनी भारतीयांच्या एक स्वप्नांतलें अशें जें वेस्ट बेंगाल आसा सगळ्या दृश्टींतल्यान. कारण भारतीय जनता पार्टीची जी बुनियाद जी आसा ती बुनियादीचो फातर बसोवपी डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी हांची ती भुमी आनी त्या भुमीच्यान ज्याच्या विचारधारेन हो पक्ष फुडें सरिल्लो आसा त्या वेस्ट बेंगालाक 74 वर्सांनी प्रचंड भोवमतान आमी थंय आयिल्ले आसा. त्या बद्दल खुशी आसा. सगळ्यांचें अभिनंदन. जाणें जाणें त्रास काडिल्ले आसा, मेहनत घेतिल्ली आसा, जांच्यांनी त्याग केल्लो आसा आनी अनेक वर्सां हाल अपेश्टा सोंसल्यो, थोड्यांनी बलिदान दिलें, आपले आमी म्हणटा घासली म्हणटा चपलां आनी त्या दृश्टींतल्यान धारातिर्ती गेले. त्या सगळे हुतात्मे आसतले, त्या सगळे शूरवीर आसतले, अशा सगळ्यांच्या योगदानांतल्यान साकारिल्लो वेस्ट बेंगालाक पयलीं अभिनंदन. आनी खूब खूब आनंद जाता कारण 74 वर्साच्या इतिहासान आज पयली फावट हो असो सुवर्ण दिन आसा तो आमकां सगळ्यांक पळोवपाक मेळटा. गोंयचेर ताजो इम्पॅक्ट तुमकां कितें दिसता एज अ प्रेजिडेंट? एक जरूर ताजेर इम्पॅक्ट हो सगळे कडेन जातलोच, जाताय बीन. कारण थोड्याशा उदीन भितर नरेंद्र मोदीजी, माननीय पंतप्रधान भारताचे, तांच्या फुडारपणा खाला आमी प्रगतीच्या विमानान बसल्यात आनी त्याच बरोबर पक्षाची धुराय बीन सक्षम अशा हातान आसा. म्हणून सशक्त असो भारत जर जातलो जाल्यार कितें जर जाय जाल्यार समर्पीत कार्यकर्ते आनी त्या समर्पीत कार्यकर्त्याच्या आदाराचेर ती विचारधारा फुडें व्हरपा खातीर जितलेय जाणांनी प्रयत्न केला तातूंत गोंय बीन आसा. आनी गोंयांनी भितर भारतीय जनता पार्टीची मुहूर्तमेढ बरे पयलीं रोविल्ली आसा आनी खुबशे सिनियर आमचे कार्यकर्ते आसा जांकां हे सगळे इतिहास खबर आसा, जांच्यांनी बीन गोंया खातीर पक्ष वयर काडपा लागून आनी प्रयत्न केल्ले आसा. तांकांय बीन मना काळजांतल्यान दिसता की सबंद भारतभर पक्ष सगळे स्टेटींनी आपलो झेंडो रावता आनी तो राविल्लो आसा. आतां ह्या इलेक्शनाच्या रिजल्टान आमी पळयलें की सतीश दोंड जे गोंयकार आमचे गोंयचे, थंय वचून तेंच्यांनी काम केलें. ऑर्गनायझेशन सेक्रेटरी बी आशिल्ले ते त्या BJPचे थंय ऑर्गनायज करपाक एंटायर थिंग. आतां रिजल्टान तेंचोय मोठो वांटो आहा. हीच सतीश दोंड इज कमींग बॅक 2027 इलेक्शना खातीर गोंयान. भारतीय जनता पार्टीच्या सिस्टमीन संघटनेच्या हातूंत भितर एक प्रक्रिया आसा आनी त्या प्रक्रियेचो भाग म्हणजे केंद्र भारतीय जनता पार्टी ते ठरयता. जो संघटन मंत्री पक्षाक दिता तो संघटन मंत्री आपले सगळे योगदान दिता आनी पक्षा खातीर काम करता. आनी हांगाच न्हय तर भारतांतल्या सगळ्या राज्यांनी संघटन मंत्री आसात. तांच्या फुडारपणा खाला सगळें संघटन आसा तें घट जाता. पूण तुमकां कितें दिसता येवपा जाय सतीश दोंडान गोंयान काम करपा जाय फूल फ्लॅश? आमकां जाय संघटन मंत्री आनी भारतीय जनता पार्टीचे हे सगळे जी खरें म्हळ्यार खरी विचारधारा जी आसा आनी सकले स्तरा पर्यंत काम करपाची गरजय बी आसा. कारण पक्ष बांदून दवरपाचो आसता. अध्यक्ष आसता तो अध्यक्ष एकटोच सगळी कडेन पावूंक शकना.
अध्यक्षाची कामां वेगळीं असतात, सगळ्याची कामां अशी वाटून दिल्ली सो यू आर फॉर इट. तांच्यांनी हांगा गोंयान आतां 27 काम करपाक येवपा जाय आफ्टर वेस्ट बेंगाल. आतां म्हाका कितें जाय हाजेर कांयच चलना. ना, पण तुमची भूमिका मेजर आसा बिकॉज तुम्ही प्रेसिडेंट कारण कशें आसता कारण एकदां काही नेत्यांक पक्षाक दिसता की तांच्यांनी वयर येवन आनी चड काम करचें, खंय गरज आसा थंय तांच्यांनी काम करचें. खुशी आसा, प्रावड आमकां फील जाता की आमचो गोंयकार, आमचो संघटन मंत्री हो ज्या ज्या जाग्याचेर गेल्लो आसा त्या जाग्याचेर ताणें सेवा दिल्ली आसा, काम दिल्लें आसा, परिश्रम मेहनत केल्ली आसा आनी थंय कमळ फुल्लेलें आसा. मागीर तें दमण आसूं, मागीर तें ठाणे आसूं, मागीर तें थंय वेस्ट बेंगाल आसूं. कारण पूर्ण भारत हो आमचो आसा. आमकांय ज्या वेळाचेर खंय खंय धाडटा आमी थंय बिंदास वता. आमी ज्या वेळाचेर आमकां पक्षान आदेश दिलो की चल तूं अमेठी वच, तूं इंदोर वच, किंवा तूं कर्नाटका वच, उत्तर कन्नडा कर, किंवा आनी खंयचो मतदारसंघ दी, त्या प्रमाणे आमी सगळे पक्षांत. कशें पळयता तुमी येणारे 2027 इलेक्शन अवघे थोडेच म्हयने उरिल्ले आसा. गोंयान खुबशे प्रोटेस्ट पळयता तुमी, आंदोलनां पळयता आनी सगळी कडेन विचित्र तरेचें एक वातावरण सगळ्याक चालू आसा. हाव यू सी रुलींग BJP टॅकल दीस एवरीथींग आनी गोंयकार तुमकां खंयच्या तरेन घेवपाक जाय? एक म्हणल्यार हांगासर विकासाचेर हाजेर आमी घोड्याचेर बशिल्ले आसा. गोंय इल्लेशें माणकुलें गोंय, पण ह्या गोंयान भितर अनेक जे प्रकल्प आसा ते प्रकल्प माननीय नरेंद्र मोदीच्या फुडारपणा खाला जेन्ना देशान पर्व सुरू जालें त्या वेळा पासून आमकां कोट्यावधी रुपयांची पॅकेज मेळिल्ली आसा. आनी खरें म्हटल्यार जेन्ना केंद्रान सरकार आसता तेन्ना स्टेटींनी सरकार आसचें, आनी कारण तातूंत भितर समन्वय बरे भशेन जाता. आनी त्या हातूंतल्यान भितर आमकां अनेक जे आतां कोट्यावधी रुपयाचे पॅकेज मेळ्ळें, आमकां वेळोवेळी तातूंत भितर मेळ्ळें. त्या बळग्याचेर आमी खुबशीं बरी विकासाची कामां करपाक शकले. सहपदरी रस्ते, मागीर ते ब्रिजीस जावं, मागीर व्हडले फ्लायओवर जावं, मागीर त्या कन्वेन्शन सेंटरा खातीर आमकां मदत मेळटा, किंवा आनी खंयच्या हातून जे प्रपोजल धाडला तितले त्या प्रपोजलाक जितलें जी मदत करपाक जाय तितली आमकां त्या वेळाचेर आमकां केल्ली आसा. आनी म्हणून एक गजाल बरी जाल्ली आसा की त्या हातून त्या मुद्द्यांनी आमी बारीक बारीक खंयचे तरी मुद्दे आसतात ते इलेक्शनाक त्या विशयाचेर आसना. तर सगळ्यांत व्हडलो जर मुद्दो जर खंयचो जर आसा जाल्यार हांगा सरकार आसूंक जाय, आनी त्याच बरोबर त्या विचारधारेन फुडें वतना दोगांच्या समन्वयान ते फुडें वचूंक जाय. सो कितले टार्गेट तुमच्या हिसपान? आमी 27 आनी 30 अशें म्हणिल्लें आसा, आनी निश्चितपणे तें 101% आमी तें जातलें. आर यू ओपन फॉर एनी पॉलिटिकल पार्टीचे जे कॅन्डिडेट्स आहा, जशे काँग्रेसीतले ऑलरेडी तुमी घेतला, सो आजून तुमी ओपन आसा की काँग्रेसीचो बरो लिडर जर BJPन येवन कॉन्टेस्ट करूंक सोदता जाल्यार आर यू ओपन फॉर टेकिंग हिम? भारतीय जनता पार्टीचो सदांच कल आसा की राष्ट्र विचारांचो, आनी जाका भारतीय जनता पार्टीन भितर रावून विकास करपाक आसा ताका आमी हालींच तेंको दिल्लो आसा की ताका आमी येस म्हणिल्लें आसा. पण त्याच बरोबर आमच्या विचारांचें सगळ्यांक निवडून हाडपाक जाय हें म्हजें एकट्याचेंच काम न्हय, तर त्याच बरोबर तें जनतेचेंय बी आसा. आनी म्हणून आमचेय केन्नाय विचार करपा सारके हांव स्पश्ट उलयतां. केन्नाय आमचे अनेक अशे जे मूळ भारतीय जनता पार्टीचे आसात तेय केन्नाय राजकीय हातूंतल्यान भितर भायर म्हणजे ते हरले आनी ते भायर फेकले गेले. अशांक केन्नाय म्हाका दिसता की तांच्यांनी परत एकदां हातूंत भितर रावूंक जाय फिल्डान भितर, आनी हो पक्ष घट करतना तांणी बी परत एकदां त्या भितर येवंक जाय. पूण खूब जाणांक तुमी स्वता आफ्टर तुमी प्रेसिडेंट जातकून तुमी अध्यक्षपद घेतकून खुबशे कॅन्डिडेट खुबशे BJPतले पयलींचे कार्यकर्त्यांकूय तुमी मेळ्ळे, म्हणजे खुबशे लोक दुखावले तांकांय तुमी एकठांय हाडपाचो प्रयत्न केलो, अशे लक्ष्मीकांत पार्सेकर सर तांकांय तुमी वचून मेळ्ळे. सो अशे खुबशे कार्यकर्ते जुने आसा तांकां तुमी एकठांय हाडपाचो प्रयत्न करता. पूण हातूंत परत आतां जेन्ना इलेक्शन लागीं पावता सगळी कडेन तुमकां ते 2-2 कॅन्डिडेट 3-3 कॅन्डिडेट दिसना, BJP वर्सीस BJP टायप ऑफ सिच्युएशन सगळी कडेन जावना. सो कशें तुमी हे एज अ अध्यक्ष कशें हें मॅनेज करता? बिकॉज सगळ्यांक इच्छा सरकाराक येवपाचें आनी सगळ्यांक कॉन्टेस्ट करपाचें. हाव यू मॅनेज एवरी कॉन्स्टिट्युएन्सी? कितें म्हणून तुमी सगळ्यांक उत्तर दिता? शेवटी तांकां एका प्लॅटफॉर्माचेर हाडचें पडटा. पक्षाचो जर आमकां जर जय जावपाक जाय, जैत जर जावपाक जाय जाल्यार समविचारी एकठांय उरचें पडटा. आनी त्या तरी आसतना त्या वटेच्यान केन्ना ना म्हाकाय रावपाक जाय, तो रावूंकूच जाय अशें काही हट्ट धरून केन्ना आसतात.
पण तांकां केन्ना काय समजून फुडले हातून किंवा काही तांकां दुसरे खंयचे तरी हातूंत त्या क्षेत्रांत काम करपाक तांकां आग्रह करप किंवा अशे काही गोश्टी थंय करून त्या वेळाचेर परत तें सगळें थंड जावन एकमेरेज जावन एका विचारा कडेन वचपा खातीर प्रवृत्त करपाक जाय हें एक व्हडलें सगळ्यांत शिवधनुश्य आसा. तें जर टास्क जर वेवस्थीत जालें जाल्यार म्हाका दिसता त्या मतदारसंघान भितर ती स्प्लीट जावचें ना. कारण जाता कशें की प्रत्येकाचो एक स्वताचो असो एक वोट बँक आसता, मागीर तो 500 आसूं की 1000 आसूं. पण गोंयान कितें जाता 500 म्हणल्यार सुद्दां खूब व्हडलो, कारण हांगची वोट बँक आतां 25,000, 26,000, 30,000. तुम्ही हे मॅनेज कशें करतले? आतां तें एक आसा क्रायटेरिया कितें, म्हणजे कशें तुमी कॅन्डिडेट डिसायड करतना क्रायटेरिया कितें? काही गजाली आसा त्यो थंडपणे एक सस्पेन्सान विचार करचे पडटा. आतां त्यो जर सगळं तुम्ही एकदा म्हणिल्लें की विनेबिलिटी विल बी द ऑलवेज क्रायटेरिया. ती आसूंकूच जाय. फाल्यां इट्स लायक टीम वर्क, तातूंत भितर एक कॅन्डिडेट कोण तर समजा येवचोच ना आनी थंय आमी बेश्टेच थंय घातले सगळें, म्हणजे ताका तिकेट दिली आनी ताज्या फाटल्यान सगळे रावले आनी तो 1-2 हजार मतां काडली आनी समजा त्या वटेच्यान समजा दुसरो कोण तरी निवडून आयलो, काँग्रेसचो निवडून आयलो. आतां कितें जाता मागीर? चूक म्हळ्यार इतलीच जाता की आमचो एक कार्यकर्तो ताजे मनांतली इच्छा पूर्ण करपाक जाय आमकां, ताज्या म्हणजे पर्सनल ती मनांतली इच्छा पूर्ण करपाक लागून आमी पूर्ण पक्ष हाका लावचे ना न्ही. सो विनेबिलिटी क्रायटेरिया तो मागीर इंडिपेंडंट असो काँग्रेसींतलो असो तुमी ताका बीजेपीन घेतले आनी तिकेट दितले अशी की हो शब्द कदाचित चूक आसतली, आमकां हो माफ करा. आमकां खाज ना की तांकां घेवन सगळ्याक घेवन आमकां फक्त सरकार करपाक जाय म्हणून. ओके. पण प्रसंगानुरूप केन्ना केन्नाय भुमिका घेवची पडटा. ती भुमिका कित्याक लागून की आमकां गोंयच्या विचारांक भितर फुडें व्हरूंक जाय, गोंय मुखार व्हरपाक जाय. ना जाल्यार तूं ऑपोजिशनाक बस, तूं आयलो ना जाल्यार तूं 4 जाण 5 जाणांक घे आनी ऑपोजिशनाक बस. केंद्रांत तुजें सरकार आसा, तुजे 18 जाण आयिल्ले आसा, 18 तुका फक्त शॉर्ट पडटात 3 जाण किंवा 4 जाण. मग अशा वेळाचेर तुवें 17-18 जाणांक घेवन बसून कितें करचें पडटलें? उरलें मागीर फाटल्यान. ताजे अनुभव आसा ते हांवें भोगल्यात न्ही. हांवूय आमदार आशिल्लो तेन्ना हांव सरकार खूब जाणांक खबर ना. ज्या वेळाचेर हांव निवडून आयला तेन्ना हांव सत्तेनूच आसा, पावरान आसा. माननीय सर्गेस्त मनोहर पर्रीकर मुख्यमंत्री आसा. जिखला त्याच वेळाचेर हांव जवळ जवळ 2.5-3 वर्सां पावरान आसा, सत्तेन आसा. पण आमी सत्ते खातीर कोणूच आमचे कितले जाण आमदार आशिल्ले ते आज ज्या प्रकारे चलतात त्या प्रकारे त्या वेळाचेर नाशिल्लें. त्या वेळाचेर सोशल मिडिया नाशिल्ली, त्या वेळाचेर खबरी लोकां कडेन पावता म्हटल्यार उशीर जातालो. पण अशें ह्या सगळ्या हातूंत भितर 2.5 वर्सांनी हांवें ऑपोजिशनूय पळयलें. परत दुसऱ्या वेळाचेर इलेक्शनाक आमी निवडून आयले, हांव आयलो निवडून, पण आमचे खुबशे स्टालवर्ट आसा ते सगळे पडले आनी आमी ऑपोजिशनाक वचचे पडले. पूर्ण 5 वर्सां आमी ऑपोजिशन आशिल्ले आनी त्या वेळाचेर ऑपोजिशनान रावून कांयच कामां जायना आशिल्लीं. आयज कोणी तरी म्हणत की ऑपोजिशनाक रावून तुमी कामां करूंक शकले ना, आमी ऑपोजिशनाक रावून कामां करता म्हणून. तें तशें ना. तें त्या वेळाचेर ऑपोजिशना वेळाचेर काँग्रेसीचें राजकारण आशिल्लें, तें आमचें कामच करनाशिल्ले, दारान उबे करून घेनाशिल्ले. एक ती टॅक्टीक आसताली की दारान उबे करून घेवप ना, तांची कामां करप ना. हें ऑटोमॅटिकली लोकांक त्रास जाता आनी लोकांक त्रास जाता की लोक म्हणटा की तूं नालायक. पण हांगा उलटें आसा आमचें सरकार. तुम्ही सगळ्यांची कामां करता. आमी सगळ्यांची कामां करतात. सांगात दोतोर प्रमोद सावंतान मुख्यमंत्री जाल्यार खंयचे ऑपोजिशनाचें काम करूना आनी जाहीर सांगचें आपलें काम करूना म्हणून. म्हणजे ते सगळ्यांची कामां करून सगळ्यांची कामां करतकीर जाता कशें की सगळ्यात पॉझिटिव्ह बीजेपी कडे सगळ्यात बरेपणान उरता. लोकांक दिसता की फाल्यां जिखोन येयलो की तो इजिली शिफ्ट जावपाकूय शकता. तो विशय ताका आणखी जर म्हणजे एखादे वेळ म्हणत की ताका आतांच्या जमान्यान जर हांव जर ताका हें जर करत विश्लेशण करत जाल्यार ताका गरज सुद्दां ना. ओके. कारण तो ऑपोजिशनाक बसूनच कामां जाता ताची. सो सरकारान तूं आसो नसो कामां आमी करता. आमच्या वेळाचेर खरें म्हळ्यार जावंक जाय आशिल्लें. त्या वेळाचेर हें करनाशिल्लें आनी कामां करनासतना तुका इतलो हेरास जातालो. त्या वेळाचेर तुजी खरी गरज आशिल्ली उडी मारपाची. त्या वेळाचेर आमी मारली ना त्या वेळाचेर उडी, कारण आमी चिकटून रावले. आतां तुमी येणाऱ्या इलेक्शनान पार्टी प्रेसिडेंट म्हणून फुडें वता काय इवन तकलेन अजून हा की फातोर्डान कॉन्टेस्ट करपा जाय? ना, अजिबात ना. राजकीय
परिस्थितीनुसार निर्णय असतात. पण घेतला निर्णय की कॉन्टेस्ट कारण आमकां भारतीय जनता पार्टी म्हणून काम करतना, अध्यक्ष म्हणून काम करतना चारय वटेच्यान कमळां फुलोवपाक जाय. म्हणजे अशें न्हय की आपलेंच सादप आनी बाकीचे जे हें ना. सो फातोर्डा नवो चेहरो कितेंय जावंक शकता. कितें तुमी कॉन्टेस्ट करना. हांवें सांगलें न्ही, परत कशें आसा, परत थंयच ताका प्रोडक्टीव इंटरव्यू जावं न्ही. ना म्हटलें की जालें, सोंपलो विशय. ना म्हटलें एक गजाल आसा की सगळे मतदारसंघांक कमळां फुलोवपाक जाय. ते कमळ फुलोवपाक लागून ज्यो ज्यो गोश्टी आवश्यक आसा त्यो गोश्टी आमकां करपाक जाय, त्यो आमी करतले. तातूंत भितर 27 जेन्ना आमी 30 म्हटलां तेन्ना 27 हे 30 जावंकूच जाय, जेणे करून एक बरे विचारधारेचें आनी बरें सरकार लोकांक दिवपाक जाय, हें आमचें ध्येय आसा. फोंड्या इलेक्शन जालें. सो फोंड्या इलेक्शनान फायनली कोर्टाचो हें येतकून इलेक्शन रद्द जालें. सो एलिगेशन आशिल्लें की बीजेपीचोच कार्यकर्तो कोर्टान गेलो आनी पयलींच हें सेटींग आशिल्लें. वॉट हाव यू सी दीस ह्या एलिगेशनाचें? हांव त्या एलिगेशना कडेन हांव पळयतना आनी ताजेर हांव कमेंटूय बी करना. पण कशें आसा की कोणें तरी बाबा भगवें घातलें किंवा कोण तरी आमचो सिंपदायझर आसा किंवा कोण तरी हिंदू आसा म्हणल्यार ऑटोमॅटिकली तो बीजेपी अशें म्हणपाची एक प्रवृत्ती वाडल्या. ओके. सो तो नाशिल्लो बीजेपी न्हू. ते दोनी ज्यो कोर्टान गेले हे वॉज नॉट बीजेपी कार्यकर्ते. तांचो फाटलो पूर्व इतिहास समजा ते कोणा कडेन एलायन आसा, एटॅच्ड आसा जाल्यार आमी ताका बीजेपी म्हणटात. तो समजा फाल्यां समजा हांवें केलें, म्हजे कडेन बीजेपी म्हणून एक हें आसा, स्टॅम्प आसा. फाल्यां जर तुवें केलें जाल्यार कोण म्हणपाना. पण समजा तूं खंयचे तरी एक आमदाराक भितर मित्र आसा, तुजो दामू नायका बरोबर फोटो आसा म्हळ्यार तूंय बीजेपी. कारण तुजो दामू ताचें नांव थंय अटॅच केल्लें. हांव तातूंत डिटेलान वचत ना, कारण ती गोश्ट जेन्ना एका शब्दान उत्तर ना म्हळ्यार ना. MGP तुमच्या बरोबर आसा, अलायन्स पयलींच्यान आसा, पार्टी फुडें वता. तुमकां दिसना की इट इज अ हाय टायम की MGPन बीजेपीचेर मर्ज करप किंवा बीजेपी बरोबर वचप? कशें तुमचें मत कशें? तो तांचो पक्षाचो तांचो इंडिपेंडंट विशय आसा. म्हाका खूब दिसता की सगळें कितें गोंयाचें आसा तितले सगळ्यांनी भितर बीजेपीन मर्ची जावची म्हणून, तें म्हाका दिसता. पण मगो पक्षाची जी भुमिका आसा ती भुमिका सदांच, आनी भारतीय जनता पार्टीची जी भुमिका आसा ती सदांच एकच आसा. आनी आमचे दोगांची विचारधाराय बीन एक आसा. त्या विचारधारेन फुडें वचपाचें. फुडें वचता म्हणजे येणारें इलेक्शन सुद्दां त्या प्रमाणेच तुमी तांच्या बरोबर अलायन्स बरोबर सीट शेअरिंगान वतले? आमी पयलीं पासून हय म्हणिल्लें आसा. आतां प्रत्यक्ष वेळ येतलो पळय, त्या प्रत्यक्ष वेळाचेर कितें घडटा ताका आमी रेडी रावूंक जाय. कारण विचारधारा एक आसली जाल्यार सुद्दां फाटल्या टायमाचेर ते आमचे बरोबर 22 जावंक नाशिल्ले. पण तरी पण त्या विचारधारेकच बरोबर घेवन आमी मागीर आफ्टर इलेक्शन बरोबर घेवन राजकारणान कितेंय जावंक शकता. म्हणजे तेन्ना झगडटाना शत्रू आनी मागीर मित्र, आनी पयलीं मित्र आनी मागीर शत्रू. बिकॉज आमी खुबदां पळयलें ते MGP खंयचें सरकार जाता ताच्या बरोबर MGP आसता. सो मोस्ट ऑफ द टायम दे आर टुगेदर. सो आतां सध्या जे पळयलें खूब वेळ बीजेपी बरोबर ते आसा. सो येणाऱ्या काळानूय ते तुमच्या बरोबर आसतले सरकार घडयतना किंवा इलेक्शनाक वतना तरी एटलिस्ट. सो ओके, वील गो टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. नारी शक्ती वंदना हेजेर तुमी भरपूर बीजेपीन उलयल्लें, भाश्य केलां. ऑल ओवर इंडिया आमी ताका पळयता. सो येणाऱ्या इलेक्शनाक ही नारी शक्ती आमकां एज अ कॅन्डिडेट म्हणून चडशें दिसतलें हितून पार्टीन? ती एक भुमिका आमी घेतिल्ली आसा. आनी ज्या तरेन डिलिमिटेशन जातलें, ज्या तरेन सेन्सस जातलें, हें जावपाक टायम वतलो. आतांच ऑलरेडी हावज नंबरींग आसा तें स्टार्ट जाल्लें आसा. ताजे नंतर फुडल्या वर्सा सेन्सस आसा फेब्रुवारीच्यान. मागीर तें सेन्सस सगळें जाले नंतर तो सगळो रिपोर्ट सगळो कंपायल जाले नंतर मागीर पार्लिमेंटान दवरलो गेलो वतलो. आनी ताजे नंतर ताका मंजुरी मेळटकीर मागीर परत जॉग्राफिकल आनी हाज्या मतदानाच्या पॉप्युलेशनाच्या हाजेर भितर सेन्ससाच्या आदाराचेर तें डिलिमिटेशन बीन जातलें. पूण आतां सद्या इलेक्शनाच्या हेका ना. आतां ना. आतां तें जावचें म्हणून बेगीन जावचें ह्या खातीर तें बील 2023 कोणी म्हणटा अरे बील पास जाल्लेंच मरे, पण तुमी आनी कित्याक करपाक जाय आशिल्लें काय म्हणून. तें बील पास जाल्लें तें मान्य आसा. पण तें बील पास जाल्लें हातूनय भितर तो शब्द आशिल्लो की क्लॉज आशिल्लो
म्हाका तें आर्टिकलाक खंय ॲड केलें तें याद जायना हांगा 344 काय 334 कितें आनी तातूंत भितर म्हणिल्लें की तें डिलिमिटेशन जें आसा आनी सेन्सस आसा तें जातकीर ते नंबर वाडटले बी आनी तांकां तितलें प्रतिनिधित्व मेळटलें. टेक टायम म्हणजे फेब्रुवारी नंतर जाल्यार तितल्या म्हणटा इलेक्शनूय हांगा अनावन्स जातले सगळे. सो ह्या इलेक्शनाक तो नारी शक्ती किंवा ते फेस घेवन महिलांक आमी दिवपाचो प्रयत्न करतले. प्रयत्न तरी आसा. हय प्रयत्न सो आसा. बट इज दॅट सीएम फेस एज अ नारी वुमन म्हणून अशें कितें बी आसा? कांयच ना, अनवॉन्टेड हें सगळें सद्याक क्वेश्चन. बट पार्टीच्या हातून भितर जर योग्य जर त्या वेळाचेर जर सगळें जर आसा आमचे कडेन जाल्यार डेफिनेटली कितेंय जावंक शकता. ओके बरोबर. सो हाव ओवरऑल पार्टीचे सध्या तुमकां चॅलेंजींग कितें आसा म्हणजे पार्टी तुमी पळयता की सगळ्या वाटेन हे सगळे जे घटक आसा म्हणजे कितलेशे मिनिस्टर स्टेटमेंट्सूय करता, डिसिप्लिनरी एक्शन हेजेरूय तुमी ताडजोड भितर पळयता. आमी पयले गोविंद गावडेचेर तुमी कशें एक्शन घेतलें आनी ताच्या नंतर खुबशे गजाली जाग्यार पडले आनी मागीर पार्टीचे संबंधान एकूच जाग्याचेर दोन दोन स्टेटमेंट येता. पार्टीचेच आमदार झगडटा एकामेकाचेर स्टेटमेंट करता, बाबू आजगांवकर म्हणा किंवा अमित आपलो प्रवीण आलेकर म्हणा. सो अशे सगळ्या गजाली भितर तुमचो स्टँड कसो आसता आनी हाव यू मॅनेज दीस थिंग्स? एक पार्टीचो अध्यक्ष हो एक वडीलधाऱ्या नात्यान भितर काम करता. आतां हें सगळें करतना ते एका घरान जशें एक 4 भावंडां आसतात आनी तांचे भितर जशें तुतू मेमे जाता तशें आमच्या भितर खंय तरी जाता. पण तें जाता तितलें तें आपले भितरूच आसचें आनी ताजो चव्हाट्याचेर किंवा त्या सगळे गांवभर कितें बोबाटा ना करतना पार्टीच्या आनी देशाच्या हाका लागून प्रगती खातीर काम करपाक जाय हें तत्व आमचें सगळ्यांचें आसा. आतां ह्या हातून भितर समजा कोण तरी कितें तरी समजा कितें उलयता ताकाय बी पार्टीचोय मोग आसा, तोय कितें पार्टीच्या भायर आसा असो कांयच ना. ताकाय दिसता की आपुणूय परत एकदां निवडून येवचो की आपुणूय परत रावचो, त्या खातीर हें तूं माय जाता. पण ताजो तसो पळोवपाक गेल्यार ते आमी थंय इमिजिएटली तातूंत इंटरव्हीन करून तांकां योग्य ती समज आनी ती झगडी आनी तसलें कांय ना. कारण पार्टी वाडत आसा. पार्टी आतां 15 कोटी मेंबर जाले, जवळ जवळ 1900 आतां आमदार जाले संपूर्ण भारतभर, 240 खासदार आसात, कितले तरी हजारांनी आतां मेयर, कॉर्पोरेटर, पंच, सरपंच अशें सगळें आसा. अशें ह्या पार्टीचो व्याप इतलो वाडलो की प्रत्येक जाणां दिसता आपुणूय बी ह्या पार्टीन आसचो. थोड्यांक दिसता की भारतीय जनता पार्टीची तिकेट मेळ्ळी की आपूण सेफ सामको, कारण पयलीं भारतीय जनता पार्टीचें मूळ म्हणून आनी लोकांच्या विश्वासाच्या पात्र असो पक्ष म्हणून पयलींच रेडी अशी एक 50% मतां आसता. आतां वयर मागीर एडिशनल आसतात पळय न्ही, ती मागीर जिखपा खातीर आनी ते मुखार वचपा खातीर जो पळय जी जाय पडटा ती संघटनेच्या आदाराचेर आनी ताच्या व्यक्तिमत्वाचेर आनी ताका इल्लो पुश दिवन ती फुडें हाडप. संघटना सामकी गोंयांत घट आसा. तुमी यू आर व्हेरी कॉन्फिडंट की एकदम बारिकायेन सगळ्यो गजाली गोंयांत केल्लेल्यो आसा. गोंयच्या संघटनेच्या माध्यमांतल्यान आतां उलो मारले बरोबर एकमेव भारतीय जनता पार्टी अशी आसा की माननीय नरेंद्र मोदीजी येवं किंवा केंद्रांतलो कोणी येवं त्या टायमार भितर माध्यमांतल्यान आमी 1 लाख लोकांक एकठांय हाडपाक शकतात. त्याच बरोबर ह्या पार्टीचो मोग आसा आनी ह्या लोकांचे आमच्या बद्दल माननीय नरेंद्र मोदीजी आसूं आनी बाकीचे सगळे जे हे आसा तांचे बद्दलचे तांणी केल्लें काम, त्याच बरोबर देशाक फुडें व्हरपाची तांचे तळमळ हाका तांचो आदर आसा आनी म्हणून ते एकठांय बी. तुमी लास्ट इलेक्शनाक खुबश्यो गजाली ज्यो प्रॉमीस केल्ल्यो लोकांक त्यो सगळ्यो तुमी चडश्यो जाग्यार घातल्यो, लोकांक मेरेन पावले आनी लोकांक तुमी त्यो गजाली केल्ल्यो आसा. एकूच गजाल अशी ल्हानशी उरिल्ली जी आयज मेरेन आमी पळयना ती म्हणजे सिलिंडराचो जो प्रकार, 3 फ्री सिलिंडर्स म्हणून जे सांगिल्ले ते आयज सुद्दां बायलांक घरा मेरेन पावले ना. सो एक ती गजाल खंय तरी लोकांक खटकता, बिकॉज भारतीय जनता पार्टी जेन्ना सांगता तेन्ना त्यो गजाली करता म्हणून सदांच नमूद करता तुमी. सो ही गजाल खंय शिरकोन उरली? मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत ह्या सगळ्या हातून भितर बारकायेन पळयता. पक्षाचो जाहीरनामो आसता पळय न्ही तो 5 वर्साचो आसता. सरकार सत्तेर येतकीर आमी हें करतले तें करतले हें सगळें आमी सांगतात. पण तें सगळें करतना ताका लाल फितींनी फायल आसता ती उरता, फायनान्शियल हाकाय लागून खंय तरी उरता आनी त्याच बरोबर अनेक गजालींक लागून उरता. जेन्ना देशाच्या पंतप्रधानान आमची स्कीम जाली त्या उपरांत जेन्ना डिक्लेअर केलें की ST त्याच बरोबर SC बाकीचे हांकां BPLचे अंडर आसा तांकां फ्री सिलिंडर दिवप, ती गोश्ट आमी ऑलरेडी ती आतां स्तरार पर्यंत सगळे स्तरार पर्यंत पावयली. प्रत्येक घराक जो जो म्हणिल्लो ताका सायडीन एक हें आसता
तळटीप आसता तेका इन्कम स्लॅब आणि ती सगळे ते फ्रेमआउट मुख्यमंत्री म्हणजे येणाऱ्या दिसान ते तरी मेळटले बिफोर ते इलेक्शन. मुख्यमंत्र्याचे कारण जेव्हा पक्ष जेन्ना जाहीरनामो करता तो डेफिनेटली असो तो करपा तसो आणि तातूंत भितर मुख्यमंत्र्यान ताजेर ते लक्षांत घेतिल्लें आसा आणि ते तातूंत योग्य ते मार्ग काडून ते करतले आणि ते वेवस्थीत जाग्यार व्हरतले. म्हाका दिसता वेळ ऑलमोस्ट आमचो सोंपिल्लो आसा आनी खुबश्यो गजाली एज युजल तुमी तेजी जावो सगळे बरे तरेन म्हाका दिसता दिल्ले आसा. बिफोर वी वायंड अप गोंयच्या लोकांक तुमी कितें सांगूंक सोदता, तुमचो मॅसेज कितें आसतलो आनी आतां सद्या जे आमचे व्हिवर्स ऑल ओवर इंडिया पळयता आनी गोंयकार जे जगभर आमचे सेटल्ड आहा ह्या आमच्या नॅशनल चॅनलाच्या माध्यमांतल्यान तांकां तुमी कितें सांगूंक सोदता? गोंयाक हांव मन काळजांतल्यान विनवणी करता, अपील करता की देशान एक सशक्त असो पक्ष भारतीय जनता पार्टी सशक्त भारताचें एक स्वप्न घेवन फुडें सरिल्लो आसा आनी देश हो आमचो विश्वगुरू जावपाक लागून फुडें वतना आयच्या बाकीच्या सगळ्या देशांत मंदी आसत जाल्यार सुद्दां भारतान भितर कसलीच मंदी आनी हें ना, तर विकासाचो दरय वेवस्थीत आसा. देशाचो पंतप्रधान हो इतलो खंबीर आसा, अशें नेतृत्व आसा जे जगान ताका मान्यता दिल्ली आसा आनी आयज सगळे जगान भितर एक नंबराचेर आसा. ते माननीय नरेंद्र मोदीजीच्या फुडारपणा खाल आमी सगळे स्टेटी जिखून फुडें वचपाक जाय आनी म्हणून येणारे हातूंत भितर आमी तांचे हात घट करपाक लागून आनी विकासाचे जाता तितली गंगा ही गोंयांत हाडपाक लागून आमकां भारतीय जनता पार्टी ही जाय. कारण केंद्रान भाजपा, राज्यान भाजपा आनी 100% भाजपा जर जालो जाल्यार वेवस्थीतपणे कामां करपाकय मेळटलें, आमकां जाता तितलो निधीय मेळटलो आनी काम करपाची उर्बाय बी मेळटली. आनी म्हणून सगळ्यांनी परत एकदां ही विकासाची गंगा जी आसा ती खंयच थांबना आसतना, म्हणजे मदीं जाल्लें अटल बिहारी वाजपेयी जी जेन्ना पंतप्रधान आशिल्ले त्या वेळाचेर तांणी खुबशे बरे बरे व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट आशिल्ले आनी तातूंतलो एक मुद्दामून याद करता, कळपाक लोकांक याद करपाक की तांच्यांनी स्वप्नील स्वर्णीम चतुर्भुज परियोजना म्हणून एक प्रोजेक्ट सुरू केलो, ताका गोल्डन क्वाड्रिलेटरल म्हणटाले आनी तातूंत भितर काश्मीर ते कन्याकुमारी पर्यंत सगळे रस्ते आसा ते रस्ते चौपदरी सहपदरी करून एक तो क्वाड्रिलेटरल तो सुरू करप, जाणे करून ताजी कनेक्टिविटी वाडटली, डिझल कमी लागतलें आनी फास्टर सर्वीस जातली. पण ज्या वेळाचेर आमचो इंडिया शायनींग तो वेळाचेर तो सरकार आमचें पडलें अटल बिहारी वाजपेयीचें 2004 ताजे नंतर काँग्रेस आयली आनी ह्या काँग्रेसीचे दुर्दैव आमचें इतलें की ह्या काँग्रेसीक जांच्यांनी हाडले तेच मागीर कपलार हात मारपाक लागले आनी तांच्यांनी हो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट आसा तो होल्ड केलो. UPAचें सरकार येवन 10 वर्सां माननीय नरेंद्र मोदीजी परत येयसर हे सगळे प्रोजेक्ट उरले, अटल टनल उरलो, इंटरलिंकींग रिवर, अनेक प्रोजेक्ट उरले आनी ते प्रोजेक्ट मागीर माननीय नरेंद्र मोदीजी येतगीर गडकरीच्या फुडारपणा खाला आनी ते सगळे परत मार्गाक लागले आनी ते सगळे सहपदरी रोड जे आयज आमी सामके ताका एक्सप्रेस वे म्हणटात आनी कितें म्हणटात ते सगळे मार्गाक लागले. अटल टनल जो आशिल्लो तो जालो आनी कितें कितें व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट कितें अशें तुमी उलयता म्हणून एक लक्षांत येता की गोंयानूय तशे खुबशे कजिनोचो जो विशय आसा जो काँग्रेसीन हाडलो म्हणून सदांच म्हणटा आनी BJP आतां ते घेवन फुडें चल्ला, आमी आतां कितें करपाक शकता ताजेर अशे खुबशे विशयाचेर डिस्कशन जालें. आनी आतांच आयजूच एक तो व्हिडिओ आनी फोटो व्हायरल जालो की डेल्टिनाचो आनी एक व्हडलो कजिनोची शीप गोंयां येता. तुमचें ताजेर स्टँड कितें, किंवा CMन खुबदां म्हणलें की आमी तेजें रद्द करतले किंवा परमिशन हें, आनी आयज तें व्हायरल जालें की ती शीप ऑलरेडी वास्को पाविल्ली आसा. सरकार हेजेर एक पार्टी म्हणून तुमी हेजेर कितें पळयता, हाव यू वील एक्ट? पार्टीची पूर्ण भुमिका आसा की नो कॅशिनो आनी नवीन कॅशिनो येवचे ना, अंडरलायन. पण एक्झिस्टींग कजिनो येदो व्हडलो येयला की इट इज एज गूड एज 2 कजिनो नवीन येयल्या भशेनूच जाता. सो तेजेरूय खंय तरी तुमी हें घालता. पक्षान भुमिका घेतिल्ली आसा ती परत एकदां सांगता क्लीन कट सांगिल्ली आसा, नो मिन्स नो. ताजेर मुख्यमंत्र्यांनी निर्णय घेवपाक जाता, तांणी घेतिल्लो आसा, तांणी तुमकां ऑलरेडी तांकां सांगिल्लें आसा. सो कितें आसा ह्या सगळ्या कडेन पळयतना एक आसा की विरोधकी केन्ना केन्ना कित्याचो हें दोचामा करपाचो आसा न्ही ताचो तो प्रयत्न करीत आसता, तो करतात. सो जर तशें जर कितें आसा जाल्यार ह्या हातूंत पक्ष ताजेर योग्य ते निर्णय घेवपाक बांदील आसा आनी तातूंत घेतले. म्हाका दिसता तुमी वेळ दिलो आनी स्टुडियोन आयले आनी खुबशे प्रश्नाच्यो जागो एज युजल क्लियर कट दिले. तुमच्या खातीर धन्यवाद म्हणटा आनी टायम दिल्या खातीर देव बरें करूं. हे आशिल्ले दामू नायक, BJPचे प्रदेशाध्यक्ष, आनी तेंच्यांनी खुबशीं कामां BJPन तेंच्यांनी पार्टी हातीन घेतकून सुरळीत लावली आनी ते बेधडकपणे खुबशे प्रश्नांची जाबो दितात आनी अशेंच फुडें मिडिया कडेन एटलिस्ट
स्ट्रेट आन्सर्स आमकां BJP कडल्यान मेळटले आनी येणाऱ्या काळान सगळी आतां लिडरशीप सुरवात जाल्ली आसा. सगळी कडल्यान ह्या पार्टी कडेन सगळ्या पार्टी कडेन कॅन्डिडेट्स पळोवपाक लागलेले आसा आनी पॉलिटिक्स इलेक्शनाचो माहोल सुरवात जालो आसा. अशेच इंटरव्यूज घेवन लिडर्स आमी परत तुमच्या फुड्यान येतले. तो मेरेन पळयत रावात तुमचो आवडतो चॅनल राष्ट्र टी.